नमस्कार येवकार. आमी आसा वडामळ सावयरे हांगासर आनी आमी पळोवपाक शकता की कशा पद्दतीन हांगासर उजो लागलेलो आसा. कसो उजो लागला हें आजून मेरेन कारण जें आसा हें स्पश्ट जाल्लें ना. हांगासरले गांवचे जे भुरगे जे आसा हेंच्यांनी जवळ जवळ जेन्ना तांकां 12ंक सुमार कळ्ळें की हांगासर उजो पेट्टा तेन्ना ह्या गांवचे भुरगे हांगासर वयर येवन हो उजो जो आसा हो कंट्रोल करपाचो प्रयत्न तेंच्यांनी केलो आनी जायतो तेंच्यांनी हांगासरल्यान जो उजो आसा जो उजो ह्या शिमे पेक्षा भायर पावतलो आशिल्लो तो तांकां हेंच्यांनी आडयलो आनी एक खरेंच बरी कामगिरी तेंच्यांनी केल्ली आसा. तेजे उपरांत मागीर रोखडेच फोंडेची फायर फोर्स जे जवान आसा हे बी हांगासर आयले. तेंचेय बी हांगासर काम चालू आसा. उजो पालप चालू आसा. जवळ जवळ तशें जर पळोवपाक वचत जाल्यार 2-2.5 किलोमिटर सुमार हो उजो जो ह्या जंगलाक लागून पुराय ज्यो थोड्यो काजी बिजी आसा ह्यो काजी बी हांगासरल्यान लासलेल्यो आसात. जायतें लुकसाण जाल्लें आसात. हांगासर वयर फायर फोर्साची जी गाडी आसा ही गाडी हांगासर पावना. कारण इतलेंच की ही प्रॉपर्टी जी आसा ह्या प्रॉपर्टी भायले सायडीन एक गेट घातलेली आसा आनी आयज जर ती गेट जर उगडी आशिल्ली जाल्यार म्हाका दिसता इतलें जें हांगासर लुकसाण जाल्लें आसा हें लुकसाण जावचें ना आशिल्लें. आनी जेणे करून जी फायर फोर्साची गाडी जी आसा ही भितर पावोन बेगींतल्या बेगीन हो उजो जो आसा हो आटापा येतलो आशिल्लो. ह्या हांगासरले जे स्थानीक जे भुरगे आसा हांच्यांनी खरेंच बरें तोखणाय करी सारकें काम केल्लें आसात. बुधकामार साकून हांव दिनेश नायक इन गोवा.